गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आहे तुम्ही? आय होप तुम बरे असतले. त्यांचा यूट्यूब स्टार्ट केली खबर त्यांचा नाही फर्स्ट टाइम इतली 5 दीस म्हणजे हॉलिडे मारले असतली आणि आयज असा सॅटरडे. सो मग मादेवान 2 काम दिला. ओके, ते करपासा आणि बाजारासांना आयज सामान हाडपासा कित्याक फाल्यां एक ना स्पेशल डे जावपासा. सो तो कितें आसा तो फाल्यां कळटलो. सध्या हांव रेडी जाला आतां. फक्त म्हाका गॅस उगोवपा आहा. आतां चावडेर सामान घेवन येता. ओके, आणि कितें कितें हाडटा तुमकां दाखयता. तेजे तुमकां कळटलें फाल्यां कितें आसता तें. ओके, या लायट ना. ओ शिट, आतां वचून येयलें हांव घरा चावडेर. म्हाका दिसलें बेश्टी केलें. इतली गरमी आतां, इतली गरमी आतां सा फाट करपल सारकी. हबे चिल्ड उदका बाटली घेवन येयल्या. अशें बसता पिता. विद्या फोन करता पळय कितें करता तें. हे पळय बाजार हाडला ना दाखयता. रवो, बासमती रायस अशें कितें कितें आसा. ओके, आतां हें सगळें ना मम्मीगेर व्हरपाचें. सो तुमकां हेजेर कळ्ळें आसतलें कितें तरी हा स्पेशल फाल्यां सांगू दवरता हांव म्हाका. आनी जें म्हाका कितें जाय खबर आहा तें हांवें गाडयांक दवरलें तें घेवन येता. म्हणल्यार बाकी थोडें सामान हाडलें हांवें. एक बागायदार साकून तें गाडयेच्या डिकीक आसा आनी थिंगा दवरलें आसा हांवें. कित्याक म्हाका तान लागलें न्हू उदक पिवपाक. बेग बेगीन वयर येयलां हांव. आतां वयता घेवन येता सकाळ वचून. आत्तांच म्हागे जेवण करून जाल्या. जस्ट हांवें बेश्टी दाळ केल्या आनी आतां हांव वयतलें मामागेर साकून म्हादें हाडपा वयतलें. ओके, चिंतता की म्हागे मामागेर पयस आवल्यार ना. म्हागे मामागेर ना, म्हागे घरा कडल्यान 4 पावल घातल्यार पावता. सो पयलीं थिंग वयतलें आनी मागीर म्हादें हाडपा वयतलें. 9 जालें आसा आनी म्हाजो गेला गॅदरिंगाक. हांव गेलां तेजे बरोबर. म्हाका यो म्हणटालो, हांव गेलां. सो अजून हांव न्हांवपा वयता. आनीक फाल्यांचें जें काम करपा आहा पळय तें सगळें डन. सो सक्काळ फुडें उठून म्हाका वचपा जाय मम्मीगेर प्रिपेर करपा खातीर. आतां फ्रेश बी जावया आनी म्हादेवाची वेट करया. तो गॅदरिंगेर रावपा ना, रावता खंय तो गॅदरिंगेच्या फॉर्मल प्रोग्रामार रावता म्हूण सांगलें ताणें. कित्याक ना तेगे स्कुलांतल्या एक सराचें रिटायरमेंट जाला. सो तेगे फेलिसिटेशन आसा खातीर मुद्दम जावन गेलो तो. येता तो येयलो तो मेळटा तुमकां. गायस 12 जालें. 12:15 जालें. कितें करता तो? गॅदरिंग सोंपली ना, आतां स्टार्ट जाला 12:15. देवा सायबा, फॉर्मल फंक्शन जालें. फॉर्मल तो जावन येयला आमी. तो जावन येयलो म्हणटा. कळ्ळें. बरें आहलेलें गॅदरिंग. आनी तें कितें घेवन येयलो तर तो? किना 12:15 जालाय. ओके, आतां पावलो तो घरा. आनी ती आनी कितें लागलो बीन आतां कितल्या गॅदरिंग सोंपता ती खबर ना तेंगेली. मेळना म्हादेवालें वेट करता. आतां न्हिदतलें, सकाळ बेगीन उठून वचपा जाय. सो मेळ्ळें तुमकां फाल्यां. ओके, बाय.